The Congress on Wednesday demanded that the CBI be asked to investigate the contamination of wells at Matwem Dabolim. The delegation of Congress, including GPCC President Amit Patkar, Leader of Opposition Yuri Alemao and Captain Viriato Fernandez, along with others, visited Matwem to inspect the contaminated well at Matwem on Wednesday evening. GPCC President Amit Patkar accused the state government of doing nothing about the contamination of wells in Dabolim. "We don't know why the government is not acting in the matter. This entire area has been suffering due to contamination which has been caused due to seepage of fuel in the ground for many years. Chief Minister Dr. Pramod Sawant must hand over the investigation to the CBI to ascertain if anyone is stealing the fuel that has led to the health hazard to Govins," said Patkar. Leader of Opposition Yuri Alemao said that Mormugao was a ticking bomb. The state government is more focused on event management because they are helpless and careless on any disaster that could happen on vital installation like Goa Airport and petroleum storage tank, said Alemao. Tailor's Palette. Experience the magic of bespoke craftsmanship tailored just for you. Measure now and enjoy your perfect fit in just 2 hours. बायन कंटॅमिनेशन आसा फॅमिली हांगा आसा कितें सांगूंक शकता वॉट यू सी हो इशू गेल्ले 10 दीस जाले चालू आहा आनी काल जेन्ना आमी हांगा आमच्या मिटिंगेक आयिल्ले सो थंय हो प्रश्न आयलो आनी वी डिसायडेड दॅट वी वील कम एंड हॅव अ लूक. आवर लीडर ऑफ ऑपोजिशन इज ऑलरेडी रिएक्टेड ऑन दीस इशू बट हो इशूर खूब गंभीर आहा. जेन्ना आमी आतां हांगा सायटीर आयले तेन्ना आमचे वडील भाव ह्या गांवचे जे हांगा रावतात पळय कळून आयलें की सप्टेंबरांतल्यान जेन्ना पावस पडटालो तेन्नातल्यान ते म्हणटा बारीक वास येतालो आनी ताज्या उपरांत समवेर इन ऑक्टोबर ही कंप्लेंट ऑफ ब्लड इन हीज युरीन एंड ही वॉज एडमिटेड इन द हॉस्पिटल. नाव ब्लड कमिंग इन युरीन इज एन व्हेरी सिरियस ऑफेन्स. आय मीन सिरियस थिंग. I think the health minister and the chief minister of the state has to immediately act on this because हे केन्नाच्यान आनी द प्रॉब्लम इज त्या बांयचें तें उदक पिता आतां आमकां कळून आयलें खाता सो ते कितलो तेंप जालो तें उदकान तें पेट्रोल आसा पेट्रोलियम मिक्सचर हें कोणाक खबर ना आनी आतां कळून आयलें की ZIO पळय पावसा पयलीं खंय चालू जाल्लें आनी आतां ZIOचे जे हांगा अधिकारी आसा तांकां हें खबर सुद्दां ना की तांकां बाबड्यांक हॉस्पिटलान एडमीट केल्लें. सो आय थिंक आय डोंट नो वाय द गव्हर्मेंट इज नॉट एक्टींग. म्हाका अशें कळून आयलां की सिवील सप्लाय डिपार्टमेंटान आज सांजची खंय मिटींग घेतल्या विथ ऑल द डिलर्स इन ऑन. सो वॉट इज हॅपनिंग? वेर द चीफ मिनिस्टर, वेर द हेल्थ मिनिस्टर आर ते नाका तें बारीक गरिबांक तुमी वचून हॉटेलां आनी हांचे लॉक मारता मरे. FDA खंय आहा? दीस इज अ सिरियस क्वेश्चन ऑफ ह्युमन सेफ्टी. आज पेट्रोल आतां when we spoke to the officers here, now the problem is the pipeline is about 600 meters from this location. तो सांगता की 22 तारखेक लास्ट ताजी वेसल हांगा डिस्चार्ज जाला. आज 6 तारीख जाली म्हणजे ऑलमोस्ट 14 दीस जाले लास्ट डिस्चार्ज जावन अजुनूय त्या बायन हांगा पेट्रोल आयिल्लें आहा. म्हणजे हाजो अर्थ कितें की संपूर्ण सरावंडींग एरियेन हें पिल्फरेज जावन भितर गेलां एंड दीस इज नॉट ऑफ दीस वेसल. इट कॅनॉट बी. ताका जेन्ना आमी विचारलें तो सांगता ताचे टॉलरन्स इज 0.3% ऑफ द डिस्चार्ज. म्हणजे तुका डिस्चार्ज एट पोर्ट एंड एट टँक इज 0.3% म्हणतो. पूण 600 मिटराचेर जर आज पेट्रोल जर व्हांवन आय मीन सिपेज जावन येला दीस इज अ प्रोसेस वीच इज गोईंग ऑन फॉर इयर्स हाजो अर्थ. आनी म्हाका एक समजना की तांकां जेन्ना वेसल येता डॉक जाली जेन्ना ती मिटर्ड आसता ते इट इज दॅट क्वॉन्टिटी इज मिटर्ड. सो बाबा कितली वेसलान आयली आनी कितली पावली हाचे ऑडिट ते करना एवरी इयर. इफ देर इज अ सिपेज दे शूड गेट अ डिफरन्स इन क्वॉन्टिटी. व्हेरी सिंपल. आनी समज जर क्वॉन्टिटी डिफरन्स आसा जाल्यार हू इज बेरिंग दॅट कॉस्ट? दॅट 0.3% आय एम टेलिंग टू द गव्हर्मेंट एंड इट इज नॉट 0.3%. हे चोरता आसतले खंय तरी वाटेर. 0.3% जाल्यार ते बायन पावपाक शकना 600 मिटराचेर. नाव यू डोंट नो वेदर दीस हॅज गॉन इन टू द एंटायर फिल्ड्स एंटायर एग्रीकल्चर एरिया. म्हाका दिसता हातून ह्या केंद्र सरकाराचो हात आसा. म्हजो आरोप आसा हाचेर आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ही केस काडून CBIक दिवपाक जाय. कारण इतलेंच की अडानी पोर्ट्स
अँड स्पेशल इकॉनॉमिक झोन लिमिटेड कंपनीन हांचे जवळपास 49.38% स्टेक घेतिल्ल्या. हाचेर सरकारान पयलीं येवचें क्लियर की अडानीचो हातून शेअर आसा काय ना तो, काय आनी एक वो जुमला की खंय तरी तांणी पंक्चर केला आनी थंयच्यान चोरता काय. कोळशाचेर कशें चोरले तें पळयलां. सो म्हाका दिसता दीस इज अ सिरियस इशू. दीस इज अ सिरियस इशू इन द हेल्थ ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. आनी मुख्यमंत्र्यान पयलीं हाचेर स्पश्ट येवचें. स्वामीनाथन राजारामन गणेशन हो कोण, हो त्या कंपनीचो डायरेक्टर हा आणि दी इज अ डायरेक्टर इन अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज. सो दीस इज आय थिंक अ डायरेक्ट लिंक विथ अडानी. सो केंद्र सरकारा वयल्यान तुका डायरेक्शनां येता. आय थिंक ताबडतोब हाचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी हेज्या फाटल्यान कोणाचे हात आसा, हे खंयच्यान चोरता आनी खंयच्यान लीक जाता, म्हाका दिसता हें भायर येवपाक जाय. आसतलो लिंक काडूनी मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट येवचें पयलीं की हातून अडानीचो हात आसा काय ना तो पयलीं तें क्लियर करचें. तुमकां खबर आहा लोकल पुलीस आर अंडर प्रेशर. चोरांक ते सल्यूट मारता आनी कितें उरलां. सो दॅट्स वाय CBI हॅज टू कम. दूध का दूध, पानी का पानी. Very serious issue, and I say that Mormugaon taluka is on a ticking bomb. आमी जेन्ना जेन्ना हो प्रश्न, this relates to also to the disaster management. It is a sorry state of affairs. जे disaster management जे आमी जेन्ना विधानसभेन मांडलोलें बाबा कसले इक्विपमेंट तुका हागा म्हूण, तेन्ना त्या वेळार they give us an answer that they are dependent on Mormugaon Port Trust, on the Indian Navy, on the Indian Coast Guard, Goa Shipyard. This is all within 5 kilometers jurisdiction. And this disaster, when the airport is close by, when there are petrol tanks here, basically the Goa government is helpless. Tenga hogot event korpak jay. Event management sarkar. Tomorrow, if there is a big disaster here, what is the preparedness of the government? They are careless. पण गेलना. बारीक जनतेचो प्रश्न हे सुटावे करपाक तांकां पण गेलना. आतां जोड जोड 10 दीस जाले. This was highlighted. What is the attitude? Where is the leakage? Have they found the leakage? And जे हिंगा लोकांक जे त्रास जाले, जावं damage that has been happened to the fields, paddy fields, groundwater, who is going to take responsibility? It is sorry to hear that our senior citizens are, having to drink water with petrol and all these chemicals. He was even admitted in the hospital and the government is not worried. To protect these crony capitalists, आमी बोवाड माताय की बाबा हो अदानीचो सरकार आनी हे सगळे एप जे आहे हे कोमिनात जावन आज गोंय काबार करपाक मुखार सरलाय म्हणून. सो दिस इज अ क्लियर लिंक. जी स्पिलेज जाल्या, दिस गव्हर्मेंट इज नॉट बॉदर्ड. इट्स जे आमचे प्रेसिडेंट टेक्निकली ही हेज टोल्ड ऑल दॅट इट इज नॉट समवन्स वेस्टेड इंटरेस्ट इज दे. आनी हे कारणीभूत जावपाक सरकार कोमिनात आहा. हे कोमिनात जायन हे जाता. बारीक लोकांचे पण गेलना. सो वी इमिजिएटली request the Honorable Chief Minister that you call an committee with all the stakeholders immediately. Stop playing with the lives of the people. ये innocent लोग आज तेंका खबर ना. And this is a ticking bomb. आणि थोडेशे जे इव्हेंटाचे पयशे मोठे ते you have to spend on gadgets relating to this disaster management. Sir, in the past, probably NAFTA एक time leakage जाऊन जायते लोग मेलेले. So you think that was an eye opener for the government to already? 100%. It was an eye opener. They had to prepare themselves. It is, if you look at the replies, what do they have? What equipment they have? The reply, they say they are dependent on Goa Shipyard. They are dependent on the Indian Navy and the Indian Coast Guard. They don't have any equipment. So they want a disaster. So disaster management squad itself is a disaster. They are not going to learn from their mistakes. They want these disasters to happen. The FIR, so strict action has to be taken against all this. They have to be penalized and they have to be कित्याक ये माफिया जाले आज. ये जे थोडे इंडस्ट्रियलिस्ट आहे, they are mafia. Opposition सांगला there are many stakeholders. आता disaster management which is under the collector of South Goa, they have failed. Now WRD
which is supposed to look into the wells and streams, they have failed. Pollution Control Board, very important agency which gives consent to operate. Jenna हे झाले, they should have withdrawn the consent to operate. Simple. They have not withdrawn the consent to operate. So all these agencies have failed, and I feel somewhere government and ministers are involved. कित्याक आमकां जी खबर मेवल्या हांगा पिल्फरेज जातालें टँकरांनी भरून रातचे विकताले म्हूण हाचेर CBI इन्क्वायरी जावपाची. सगळे सांपडटले, मिनिस्टर MLA कोण इन्वॉल्व आसा सगळे सांपडटले. So you're demanding a CBI inquiry in this? Yes.